नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। गोंयच्या इतिहासान आयचो दीस म्हटल्यार 6 जानेवारी 2026 हो एक नवो अध्याय बरयतलो। आयज गोंय मुक्ती उपरांत वेगवेगळ्यो चळवळी जाल्यो, वेगवेगळी आंदोलनां जालीं। निमणें आंदोलन म्हणटात ते प्रादेशीक आराखड्याच्या संदर्भात जाल्लें आंदोलन, आनी त्या उपरांत गोंय सांबाळपाक लागून, गोंय वाचोवपाक लागून म्हणून जें आंदोलन सुरू जाला, त्या आंदोलनाच्या अनुषंगान आयज एक लोकसभा म्हटल्यार जनतेची सभा, जनतेची बसका, पब्लीक मिटींग आयज हांगासर इन्स्टिट्यूट बिनेजीस ब्रागांझाच्या हॉलान आयोजीत जाली। मुखेलपणान गोंयचे सुपुत्र, कुंकळे गांवचे सुपुत्र, निवृत्त न्यायमूर्ती, फॉर्मर रिटायर्ड जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट आणि बॉम्बे हायकोर्टाचे फॉर्मर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांणी गोंय वाटोवपा खातीर आतां गोंयकारांनी फुडें येवचें पडटलें, गोंयकारांनी रस्त्यार देंवचें पडटलें असो उलो मारलो। आनी तांच्या उल्याक आयज पुराय गोंयभरांतल्या लोकांनी उत्स्फूर्त ट्रिमेंडस अशा पद्दतीचो प्रतिसाद दिलो, अशा पद्दतीचो रिस्पॉन्स दिलो। फूल हॉल बिनेजीस ब्रागांझाचो जो व्हडलो हॉल आसा तो भरोन वतलो। लोक हॉला भायरूय उबे रावले, लोकांक मिटींग पळोवपाक मेळोंक ना, पुणून फक्त भाशणां जी कितें जाली थंय ती आयकपाक म्हणून लोक उबे रावन ते आयकताले। त्या भायर हांगासर आझाद मैदानाचेर ऑर्गनायझरांनी व्हडली स्क्रीन लावन लोकां खातीर ती सोय केल्ली, आनी आझाद मैदानाचेरूय 400-500 सुमार लोक हे हांगासर उबे रावन ही बसका, ही मिटींग आयकताले। ह्या बसकेंतल्यान एक निश्चितपणान घडलें ते म्हटल्यार गोंयकार जागो जाता, आनी गोंयचो ज्या पद्दतीन विकासाच्या नांवाचेर जो इबाड सुरू आसा, जो डिस्ट्रक्शन सुरू आसा, ते खंय तरी आतां थांबपाक जाय हें आतां सगळ्या जाणांक पटलां। म्हणटकूच ते आतां कशें थांबयतलो हो म्हत्वाचो विशय आसा, आनी त्याच खातीर जो एक्शन प्लॅन आसा तो एक्शन प्लॅन फुडल्या कांय दिसांनी थारतलो। त्याच्या खातीर आनीक बसका जातल्यो, लोकां कडेन संवाद जातलो, आनी तातूंतल्यान तो एक्शन प्लॅन ठरतलो। म्हणून आयच्या बसके भितर एक 10 पॉयंट पब्लीक चार्टर हो आयज घोशीत जालो, आनी त्या 10 पॉयंट पब्लीक चार्टरांतल्यान मुखेल गोंया मुखार सद्याचे इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आसात ते 10 पॉयंट घेवन आयज फुडें वचपाचें आयच्या मिटिंगेन थारायलां। आतां तातूंत म्हत्वाचो विशय कितें तर सद्याच्या परिस्थितीन गोंय सगळ्यांत चड जर काबार जाता, नाजाल्यार सगळ्यांत चड जर गोंयाक लुकसाण खंयच्या गजालीचें जर जाता जाल्यार ते TCP डिपार्टमेंटान जे 2 कायदे हाडल्या, ज्या कायद्या वरवीं रिजनल प्लॅनाक भितर चेंजीस करून झोन चेंज आणि लँड यूज चेंज करपाची जी मेकळीक, जो अधिकार TCP डिपार्टमेंटान आपणा कडेन घेतला तो म्हटल्यार 17(2) जो ऑलरेडी हायकोर्टान भायर आयला, आणि दुसरो 39A, हे दोनूय आत्मघातकी, गोंया खातीर आत्मघातकी ठरपी हे कायदे बेगींतल्या बेगीन रद्द करचे असो ठराव आयच्या ह्या मिटिंगे भितर जाला। दुसरी गजाल, गोंया खातीर प्रादेशीक आराखड्याची गरज आसा। तूर्त 2021चो जो आराखडो आसा तो गोंया खातीर लागू आसा, आणि त्या आराखड्या अंडरूच सध्या परमिशन्स दिवची असोय पद्दतीचो ठराव हो आयच्या बसकेंत जाला। तिसरी गजाल म्हणटात ती कॅसिनोचे जे सरकार जे कितें दाखयता चित्र, कॅसिनो खातीर कशा पद्दतीन रोजगार हांगासर उपलब्ध जाल्या, कशा पद्दतीन लोकांक वेवसायाच्यो संद्यो मेळ्ळ्या, ह्यो सगळ्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाली सरकार सांगता। पुणून इनडायरेक्टली कॅसिनो खातीर जे सोसायटीचें आज डिस्ट्रक्शन सुरू आसा, कॅसिनोचे वेगवेगळे नेगेटीव इम्पॅक्ट जे सोसायटीचेर जायत आसात, आणि तातूंतल्यान एक वेगळ्या पद्दतीन आमचें टुरिजम आयज जे नक्का तसल्या गजाली भितर आयज भितर सरपाक जे लागलां ते जर सांबाळटलो, आणि तातूंतल्यान जर गोंय आणि गोंयची फुडली पिळगी जर आमी सांबाळटलो जाल्यार कॅसिनो हे मांडवींतल्यान वचपाक जाय। मांडवींतल्यान वचपाक जाय हाचो अर्थ मांडवींतल्यान वचून दुसऱ्या न्हंयन वचपाक जाय अशें न्हू, तर गोंयाक कॅसिनो केंद्रीत टुरिजम हे गोंयाक परवडपाचें ना। जर कॅसिनो केंद्रीत टुरिजम जर जायत जाल्यार गॅमलिंग, प्रॉस्टिट्यूशन, ड्रग्स हेच आमच्या टुरिजमाचें मेन फोकस केंद्र जातलें, आणि तातूंतल्यान आमचो गोंय, आमचे गोंयकार आणि आमची गोंयची फुडली पिळगी
ही हातूंतल्यान भायर सरपाक शकची ना, तातूंतल्यान गोंय काबार जातलें आणि त्या खातीर कॅसिनो हे बेगींतल्या बेगीन हांगाल्यान वचपाक जाय तशें आश्वासन ह्याच सरकारान दिलां. म्हणटकच ह्या सरकारान तें आश्वासन पुराय करचें आणि त्याच्या खातीर फुडल्या 6 म्हयन्याचो पिरियड हो सरकाराक दिल्लो आसा. सरकारान आपलें उतर खरें करचें आणि मांडवींतल्यान कॅसिनो काडचो. तिसरो विशय CRZच्या नांवा सकयल आयज कोस्टल बेल्टान जें कितें सुरू आसा तें जर आमी पळयत जाल्यार CRZ व्हायोलेशनाचे सर्रास प्रकार आयज सुरू आसात. एकीकडे कोस्टल रेग्युलेशन झोन CRZ कायद्याचो बडी ही आमच्या नुस्तेकार लोकांक दाखोवप, तांकां भंय घालप आणि दुसरे कडेन CRZचें उल्लंघन करून थंय गोंया भायल्या लोकांक जे वेगवेगळे टुरिजम बिझनस अशा पद्दतीन जे कोस्टल बेल्टान लोक येयला त्यांच्या खातीर पुराय कोस्टल बेल्ट उक्तो करून दिवन कोस्टल बेल्टाची नासाडी ही सुरू जाल्ली आसा. तातूंत कांय गोंयकार बिझनस करतात हें तितलेंच खरें, पूण गोंयकाराचे शॅक्स नाजाल्यार गोंयकाराचे बिझनसीस हे सब लेट केल्लेले आसात आणि हे सब लिजींग जे जालां ते सगळें गोंयच्या भायल्या लोकां कडेन जाल्लेले आसा. गोंयकार फक्त भाडे कलेक्ट करता आणि राजकारण्या फाटल्यान भोंवता. कांय गोंयकार थंय काम करतात, पूण अशा पद्दतीन हो बिझनस चलपाक शकना आणि अशा पद्दतीन जर हो बिझनस चल्लो जाल्यार कांय थोडे लोक गोंयकार जे कोस्टल बेल्टान बिझनस करतात तेवूय फुडाराक काबार जातले आणि हो सगळो बिझनस हो गोंया भायल्या लोकांच्या हातान वयतलो आणि तातूंतल्यान कोस्टल बेल्ट हो गोंयच्या हातींतल्यान निसटतलो. त्या खातीर CRZ कायद्याचे कडक पद्दतीन अंमलबजावणी जावपाक जाय हेवूय आयज त्या चार्टर ऑफ डिमांड्सांतलो एक पॉयंट जाल्लो आसा. दुसरी महत्वाची गजाल जे हांगासरले इंडिजिनियस कम्युनिटी जे आदिवासी समाज आसा त्या आदिवासी समाजाच्या संदर्भात तांच्यो ज्यो जमनी आसात त्यो जमनी राखून दवरपाक लागून ऑलमोस्ट 63 विलेजीस आर डॉमिनेटेड बाय ST कम्युनिटी. सो हे ST एरियाज म्हणून ते नोटिफाय जावचे, जेणे करून ST एरिया म्हणून ते नोटिफाय जाल्या उपरांत त्या गांवांतल्यो जमनी हेर लोकांक अदर दॅन ST लोकांक ते विकपाक मेळचे ना आणि तशें जर जायत जाल्यार ह्या 63 गांवांक पयलेच सुवातेर म्हणटात ते प्रोटेक्शन मेळटले आणि ते गांव टिकपाक शकतले. आणि एक महत्वाची गजाल फेर्दिन बाब रिबेलो हांणी आपल्या स्पिची भितर स्पश्टपणान सांगली की आमी भारत देशान रावतात. म्हणटकूच ह्या भारत देशान खंयच्याय राज्यांतल्या मनशाक गोंयान येवन नोकरी करपाक मेळटा, धंदो करपाक मेळटा, वेवसाय करपाक मेळटा. आता ते हांगासर येवन नोकरी धंदो वेवसाय कित्याक करतात तर हांगासरले लोक जी गजाल करिना ती गजाल कोणी ना कोणी तरी करची पडटा आणि ते व्हॅक्यूम भरपाक लागून हे लोक गोंयान येतात. म्हणटकूच जर आमी एग्रीकल्चर करचे ना जाल्यार कोण तरी लोक येवन ते एग्रीकल्चर लेबर म्हणून काम करतले. आमी जर बिझनसीस करचे ना जाल्यार कोण तरी लोक हांगा येवन बिझनस करतले. म्हणटकूच जे लोक ऑफिशियल पद्दतीन हांगा येतात, बिझनसीस करतात आणि स्पेशली जो लेबर क्लास आसात म्हणटकच लोकांच्या वेगवेगळ्या घरांनी काम करपी जो कामगार आसा, मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चराची काम करपी जो लेबर लोक आसा हो हांगासर येता, तांकां कॉन्ट्रॅक्टर हाडटात आणि मागीर तांकां हांगासर सांडून आपले प्रोजेक्ट करून ते चल्ले. त्या लोकां खातीर कारण ते लोक ना जाल्यार आमचे कांयच हांगासर हालपाक शकना. म्हणटकूच त्यावूय लोकांचो विचार करून त्यांच्या खातीर एक डेडिकेटेड व्यवस्थीत पद्दतीन सवाय भितर तांकां रावपाची सोय, बाकीचे सॅनिटेशन आणि ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो गव्हर्मेंटान प्लॅन करच्यो पडटल्यो. कारण तांकां तुमी अशेंच रस्त्यार सोडून मागीर ते लोक खंय तरी झोपडी करून रावतात आणि तातूंतल्यान मागीर झोपडपट्टी जातात आणि त्यावूय लोकांचो आमकां विचार करचो पडटलो. अशी भुमिका तांणी मांडलेली आहा. कारण आमी फक्त गोंयकार म्हणून चलचे ना, कारण आमच्या गोंया खातीर आणि गोंयकारा खातीर जे कितें लेबर वर्क आमकां लागता, वर्क फोर्स जो आमकां लागता त्यावूय वर्क फोर्साची हांगासर आमकां तजवीज करची पडटली, जेणे करून ते खंयच्या गव्हर्मेंट ना जाल्यार हेर कोणाच्या जमनीन वचून एन्क्रोचमेंट करचे ना आणि ते एन्क्रोचमेंटा खातीर गोंयच्यो जमनी ह्यो धोक्यान येवच्यो ना. वेगवेगळे विशय आयच्या बसके भितर हे चर्चेक येयले. एक्शन प्लॅन कितें, एक्शन प्लॅनाच्या संदर्भात आनीकूय बसका एक ऑर्गनायझेशन आणि हे ऑर्गनायझेशन हे टोटली सोशल एक्टिविस्ट, जागृत गोंयकार आणि तातूंत NGO हांच्या फुडारपणा सकयल हे ऑर्गनायझेशन एक संघटना उबी करपाचो निर्णय आज आयच्या बसकेंत जालो. तातूंत खंयच्याच राजकीय पक्षाचे लिडर नाजाल्यार राजकीय पक्षाचे पदाधिकारी हे ह्या संघटनेचे पदाधिकारी जावपाक शकना. आणि एक गजाल जो आरोप सत्ताधारी पक्ष करता की हे जे कितें आयचे जे पब्लीक मिटींग जाली नाजाल्यार आयची जी बसका जाली ती खंय तरी काँग्रेस स्पॉन्सर्ड नाजाल्यार विरोधकांनी ती स्पॉन्सर्ड केला, हे सगळे आरोप हे स्पष्टपणान
फर्दीन रिबेलो बाब हांणी फुसून उडयले. आपल्याक इलेक्शन लडोवपाचो इच्छा ना, आपूण लडोवचो ना, हें एजिटेशन, हें पॉलिटिकल एजिटेशन न्हू, तर हें गोंय राखपाक लागून गोंयकारांनी उबारलेलें एजिटेशन आंदोलन. आनी तातूंत सत्ताधारी विरोधक असो विशय ना. जो गोंयकार, ज्या गोंयकाराक दिसता की आपलें गोंय खंय तरी चुकीच्या दिशेन आयज फुडें चल्लां, तें सांबाळटलो म्हणून जेची इच्छा आसा त्या प्रत्येकान ह्या आंदोलनान वांटेकार जावचो पडटलो. हें आंदोलन अख्ख्या गोंयभरांत प्रत्येक गांवां मेरेन व्हरोन ह्या आंदोलनाक एक दिशा, एक डायरेक्शन मेळोवन दिवपा खातीरचे प्रयत्न जातले. आनी फुडल्या कांय दिसांनी त्या संदर्भातलो एक्शन प्लॅनूय तयार जातलो आनी त्या दिकेन फुडें वचपाक जाय अशेंय तांणी सांगलेलें आहा. दुसरी गजाल, लँड रेव्हेन्यू कोडा भितर कांय म्हत्वाची एमेंडमेंट जर करीत जाल्यार आमची जमीन ही वांटोवपाक शकता आनी ती जबाबदारी विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी घेवची. तांणी प्रायव्हेट मेंबर बील विधानसभेन सादर करचें. तें बील पास जावं ना जाल्यार ना पास जावं, पूण तो विचार विधानसभेन पावपाक जाय आनी तो विचार विधानसभेत पावप हें खूब गरजेचें आसा. टेनंटेड लँड जे आसा ते टेनंटेड लँड खंयच्याच पद्दतीन कन्वर्ट जावपाक जायना आनी ह्यो टेनंटेड लँड कन्वर्ट करपाक लागून ज्या ज्या टेनंटांनी नेगेटिव्ह डिक्लेरेशनां दिल्लीं आसात त्या सगळ्या नेगेटिव्ह डिक्लेरेशनाची चवकशी जावची. आनी जर कोणी फॉर्ज पद्दतीन नेगेटिव्ह डिक्लेरेशन जर दिल्लेलें आसा जाल्यार त्याचेर कारवाय जावची. अशाय पद्दतीचें डिस्कशन आयच्या ह्या बसके भितर आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार आयच्या बसकेक ज्या पद्दतीन गर्दी हांगासर लोटलेली, तातूंत भितर सिनियर सिटीजन आमकां चड दिसले. युवकांची उपस्थिती फावो तशी मेळोंक ना, पूण सिनियर सिटीजन जे आपल्या घरान बसून गोंयच्या बाबतींत ह्यो सगळ्यो गजाली घडटात त्यो पळोवन अस्वस्थ जाताले, ते खंय तरी सिनियर सिटीजन आयज आमकां ह्या बसकेक पळोवपाक मेळ्ळे. आनी हे सगळें ह्या बसके उपरांत जी भाशणां जालीं त्या भाशणांतल्यान तांच्या मनांतली जी खतखत आसली ती खतखत स्पश्टपणान तांच्या तोंडार आमकां दिसताली. ते उलोवपाकूय शकना, ताची कारणां वेगवेगळी जावं येत, पूण हे जे सिनियर सिटीजन आयज पयलींचें गोंय आनी आतांचें गोंय पळोवन आयज तेंची जी परिस्थिती जाल्या ती परिस्थिती जर पळयत जाल्यार ते सामके दुख्खी आसात. पूण दुर्दैवान आयची तरणाटी पिढी हांणी हो लढो आपल्या खांद्यार घेवपाक जाय अशें फर्दीन बाब रिबेलो हांणी सांगलां की तुमचो फुडार कशा पद्दतीन तुमचो सेक्युअर फुडार आसपाक जाय, तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय, तुमकां शिक्षणाची वेवस्थीत सोय मेळपाक जाय, तुमकां स्पोर्ट्साचें वेवस्थीत इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळपाक जाय. जे जे एस्पिरेशन्स युथाचे आसात ते एस्पिरेशन्स हांगासर पुराय जावपाक जाय. ती जर एस्पिरेशन्स पुराय जातलीं जाल्यार तुमकां ती एस्पिरेशन्स तुमच्या ताकदीन प्रूव करून घेवची पडटली. तुमच्या ताकदीन ती सरकारा कडल्यान तुमकां फावो करून घेवची पडटली. दुसरी म्हत्वाची गजाल जी फर्दीन बाब रिबेलो हांणी आपल्या भाशणान उल्लेख केलो तो म्हटल्यार बायलां, महिला, स्त्री, भगिनी, चलयो हांच्या हातीन अर्दो गोंयचो फुडार आहा. कारण 50% ऑफ द पॉप्युलेशन हे महिलांचे आसा आनी 50% पॉप्युलेशनाच्या तुलनेत महिलांचे रिप्रेझेंटेशन हे मातूय ना. ते मिडिया भितरूय दिसना, उलोवपाच्या बाबतींत, व्यक्त जावच्या बाबतींत आनी पॉलिटिकल आमकां विधानसभेतूय तशा पद्दतीच्यो महिला आमकां व्यक्त जाताना दिसना. म्हणटकूच महिलांचे विशय हे टोटली निग्लेक्ट जाल्लेले आसात. आनी ह्या सगळ्या परिस्थितीचे जर खरे पीडित कोण, एग्रीवड कोण जाल्यार त्यो महिला आसत. कारण हांगासर रस्ते सारके ना, फोंडकुलां आयज हांगासर ट्रॅफिकाची बेशिस्ती हाच्या खातीर जेन्ना घरांतलो कोणूय मनीस जेन्ना मरता त्याचे परिणाम, ताची भोग हे महिलेकूच भोगचे पडटात. ताच्या भुरग्याक जेन्ना नोकरी मेळना, शिक्षणाची वेवस्थीत सोय मेळना, ताचे परिणाम तिकाच भोगचे पडटात. म्हणटकूच समाजान ज्यो ज्यो चुकीच्यो गजाली घडटात त्या सगळ्या चुकीच्यो गजालीचे परिणाम हे प्रामुख्यान महिलांक भोगचे पडटात. आयज तांचे भुरगे ज्या पद्दतीन व्यसनाक बळी पडटात, ज्या पद्दतीन ड्रग्सांक बळी पडटात, ते जर पळयत जाल्यार तातूंतल्यान जर आपल्या भुरग्याक साल्वार करतले आनी भुरग्या खातीर गोंय हे जर राखून दवरतले, कारण आमच्या जाणट्यांनी हे गोंय राखून दवरलें म्हणून ते आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आमच्या भुरग्या खातीर राखून दवरप हे आमचें कर्तव्य थारता. म्हणटकूच ते जाणट्याचे म्हणून आमचें कर्तव्य जाता. म्हणटकूच आमी ह्या भुरग्यां खातीर गोंय जर राखून दवरतले जाल्यार आमकां त्या भुरग्यांक योग्य पद्दतीन मार्गदर्शन करचें पडटलें, योग्य पद्दतीन तांकां डिसिप्लीन शिकोवची पडटली आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे तांकां आमकां व्हॅल्यूज शिकोवचे पडटले. आयज ज्या पद्दतीन मुल्यां म्हटल्यार व्हॅल्यूज हांचो जी घसरण सुरू आसा, जो रास सुरू आसा, तो खूब गंभीर अशा पद्दतीचो विशय आसा. आयज आमी भुरग्यांकूच अशा पद्दतीन सांगता की चोरल्या शिवाय तूं जगपाकूच शकना, करप्शन केल्या शिवाय तुजी उदरगतूच जावपाक शकना, खोटें केल्या शिवाय
तूं लायफान कांयच करूं शकना अशें म्हणून जे आमी आयज भुरग्यांक जे संस्कार दितात जाल्यार शिकवण दितात ती महाघातक थारपाक शकता आनी ह्या शिकवणींतल्यान पुराय सोसायटीचो नाश जावपाक शकता आनी त्या खातीर पालकांनी पेरंट्सांनी आणि एज अ सोसायटी म्हणून आमी आदर्श अशा पद्धतीचे संस्कार भुरग्यांचेर करचे पडटले करप्शनाच्या आड भुरग्यांच्या मनात एक विचार तयार करचो पडटलो जेणे करून करप्शन जंय खंय चल्ला थंय युवा पिढी उबी रावतली आणि ते करप्शन बंद करतली कितकेय तुम्ही लुटा गोंय लुटा तेतूंतल्यान पयशे मेळया आणि ते पयशे आमकां दिया आमकां चलता अशें म्हणून जर गोंयकार राजकारण्यांक जर मेकळीक दिवपाक लागले जाल्यार ते चडान चड आमकां लुटतले आणि जे कितें आसा ते आमच्या लोकांचेर अशा पद्धतीन मारतले आणि आमच्या लोकांक खुश करपाचो प्रयत्न करतले आमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय हांच्यांनी जे दुडू केल्यात ते दुडू घेवन हे फाल्यां जेन्ना गोंयचेर संकट येतले तेन्ना हांगातल्यान नाच जातले म्हणून ह्या त्यांच्या कर्माची जी फळां आसात ती फळां आमकां गोंयकारांक आनी आमच्या भावी पिढयेक भोगची पडटली आणि त्या खातीर आमी गोंयकारांनी जागे जावप हे खूब गरजेचें सगळ्यात महत्वाची गजाल म्हणटात ते नैसर्गिक जलस्रोत नॅचरल वॉटर रिसोर्सीस उदक हे महत्वाचें ते नॅचरल रिसोर्सीस म्हटल्यार आमच्यो न्हंयो आमची तळी आमचे झरे ह्यो आमच्यो बांयो ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां सांबाळच्यो पडटल्यो नाजाल्यार फुडल्या पिळयेक आमच्या भुरग्यांक ते तानेन मरतले ही परिस्थिती निर्माण जावपाक शकता आणि आयज न्हंया कुशीक झऱ्या कुशीक झरे इबाडून आयज थंयसर जो कितें डेव्हलपमेंटाच्या नांवार जे वेगवेगळे प्रोजेक्ट हाडपाचे जे काम चल्लां ते आमकां थांबोवचें पडटलें खंयच्याच परिस्थितीन ह्या नॅचरल वॉटर रिसोर्सिसांक हात लागपाक जायना दुसरी गजाल खंयच्याच परिस्थितीन गोंयचो खंयचोच दोंगर खंयचोच पठार म्हणटात तो तुमकां थंय कंस्ट्रक्शन करपाक मेळचें ना जाल्यार हिल कटींग करूंक मेळचें ना हो कायदो कडक जावपाची गरज आसा ह्यान पयलीं जंगलां आमी सगळ्यांनी पळयलीं आनी कोणीच मनशान वचोन जंगलान वचोन घर बांदलेलें तुमी आनी आमी पळोवंक ना आयच्या घडयेक ह्या जंगलांनी घरां बांदपाची ह्या जंगलांनी फार्म हावसाच्या नांवान परमिशनां दिवपाची जे कितें प्रकार सुरू आसा ते कोणा खातीर ही जंगलांनी कोण घरां बांदतात हे गोंयकार बांदतात काय आनी कोण बांदतात म्हणल्यार जंगलाय जर आमी अशा पद्दतीन ह्या लोकां खातीर जर उक्ती करून दवरली जाल्यार मागीर गोंयची परिस्थिती कितें अशाय विशयाचेर आयच्या ह्या मिटिंगे भितर डिस्कशन जालें डिबेट जालें इतल्या सिरियस विशयाचेर आयच्या ह्या बसके भितर उलोवपां जालीं ती जर सगळीं आमी पळयलीं आनी ती आयकलीं उपरांत अशें विचार मनान येता की हे सगळें जर गोंयांत चल्लां जाल्यार गोंयकारांचें आनी गोंयचें नेमकें कितें जातलें हो आतां म्हत्वाचो प्रश्न आसा ह्या खंयच्याच गजालीच्या बाबतींत सरकार सिरियसली विचार करतना आमकां पळोवपाक मेळना सरकार फक्त डेव्हलपमेंट म्हणटा विकास म्हणटा आनी ह्या विकासाच्या नांवा सकयल ह्यो सगळ्यो गजाली पचोवपाचो प्रयत्न हो सरकार करपाक सोदता आतां हो विकास नेमको कोणा खातीर हे जे मेगा प्रोजेक्ट आयज गोंयांत उबे आसात 500 फ्लॅट आनी प्रत्येक फ्लॅटाक स्विमींग पूल आयज गोंयकारांक 1-2 वरां व्यवस्थीत पद्दतीन पिवपाक उदक मेळना आनी हांगासर प्रत्येक फ्लॅटा फाटल्यान एक स्विमींग पूल अशा पद्दतीच्या प्रोजेक्टांक सरकार परमिशन जे दिता ते कितें म्हणून दिता हे सगळें जर पळयत जाल्यार हो विकास कसलो आनी हो नेमको विकास कोणा खातीर जे व्हडले व्हडले कॉम्प्लेक्स येतात मेगा प्रोजेक्ट येतात व्हडले व्हडले बिल्डिंगो येतात तातूंत व्हडले व्हडले फ्लॅट येतात ते फ्लॅट विकत घेवपाची ऐपत कुवत गोंयकारा कडेन आसा काय कितें मागीर गोंयकाराक जाय कितें आनी तुमी कितें दिवपाक सोदतात म्हणटकूच हो सगळो विकास जर भायल्या लोकां खातीर आमी जर करता जायत जाल्यार भायले लोक येतले हांगासर त्या विकासाचो फायदो घेतले आनी मागीर आमच्याच राज्यान आमचे गोंयकार म्हणटात ते परकी जातले ह्या सगळ्या गजालींच्या बाबतींत प्रत्येक गोंयकाराक विचार करचो पडटलो प्रत्येक गोंयकारान हाचेर विचार मंथन करचें पडटलें आनी गांवांतल्यान ह्या आंदोलनाची मशाल ही पेटची पडटली आयच्या ह्या बसके भितर सुरवात जाली ह्या बसकेची म्हणटात ती हरमल गांवच्या ज्या आंदोलनांतल्यान तांणी यश फावो केलें त्या आंदोलनांतले कांय प्रतिनिधी हांगासर त्या बसकेक तांकां आफोवन तांचो सन्मान हो स्वातंत्र्य सैनीक लिबिया लोबो सरदेसाय हांच्या हस्तुकी जालो आनी तातूंतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाली त्या वेळार तो सत्कार सन्मान स्विकारतना त्या लोकांच्या दोळ्यांतल्यान दुखां गळ्ळीं इतल्याच खातीर की ह्या भुमी खातीर आमी सादें हें आंदोलन केलें आनी ताचो जर इतलो व्हडलो जर मान तांकां मेळ्ळा जाल्यार ह्या भुमी खातीर जीव दिवपी जे स्वतंत्र सैनीक घडले आनी जे हुतात्मे गेले तांची केदें व्हडलें योगदान ह्या भुमी खातीर आसा म्हणटकूच आयज आमच्या नव्या पिडयेक युवा पिडयेक हांव सांगपाक सोदता की तुमी खंयचे पिक्चर पळयल्या उपरांत
खंयची स्पोर्ट्स इव्हेंट पळयल्या उपरांत तुम्ही मागीर सपनां पळयतात की आपल्याकूय देशा खातीर कितें तरी करपाक जाय, आपल्याकूय देशा खातीर जीव दिवपाक जाय, आपल्याकूय देशा खातीर लढपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली सपनां पळप वेगळी, पूण तुमकां जर खरेंच दिसता की तुमच्या देशा खातीर, तुमच्या राज्या खातीर, तुमच्या ह्या मातये खातीर तुम्ही जर बलिदान दिवपाक तयार आसात, स्वातंत्र्य सैनिका सारके तुम्ही जर काम करपाक तयार आसात, जाल्यार ती वेळ आतां येयल्ली आसा. आतां तुमची ह्या गोंयाच्या मातयेक, ह्या गोंय भुमीक आयज तुमच्या योगदानाची गरज आसा, तुमच्या कामाची गरज आसा, तुमच्या संरक्षणाची गरज आसा. आयज ही भूंय आयज खंय तरी ह्या राजकारण्यांनी दलाल जावन ह्या भुंयेचो आयज लिलाव सुरू केल्लो आसा. ह्या राजकीय दलालांक जर धडे शिकयतले जाल्यार तरणाट्यांनी, महिलांनी ही जबाबदारी हातान घेवची पडटली, युवकांनी ही जबाबदारी हातान घेवची पडटली. तुम्ही ह्या राजकारणाच्या भूलतापांक जे बळी पडटात, तुमकां प्रत्येकाक दिसता की आपलो आमदार नाजाल्यार आपलो मंत्री आपल्या खंय तरी काम करतलो, अशें प्रत्येक जाण म्हणटात. आमदार मंत्री हो सगळ्यांची कामां करपाक शकना. म्हणटकूच ज्या पद्दतीन तुम्ही चुकीच्या समजांतल्यान ह्या राजकारणा फाटल्यान जे फरफटत वयतात, ते जे कितें चुकतात त्या चुकीच्या बाबतीत तुम्ही तोंड वगी करून वगी रावतात, ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो आमच्या गोंयकाराचेर बुमरँग जातलो आनी ह्यो सगळ्यो गजाली घेवन गोंयकार काबार जातलो. आनी आतांच जागो जावपाची ही वेळ येयल्ली आसा. आयची बसका ही एक अलार्मिंग बेल आमी ताका म्हणपाक शकता, एक सूचना दिवपी घंटा. गोंयकारांनू जायात जागे अशा पद्दतीची सूचना. इनाफ इज इनाफ, आतां सोंसूं नज असो मंत्र हो आयच्या बसकेन दिल्लो आसा. येद्या व्हडल्या ह्या जन उठावाच्या बसकेन जी प्रमुख मागणी आसा ती म्हटल्यार पयलीं सरकारान बेगूतल्या बेगीन TCPची दोनूय वादग्रस्त सेक्शनां ही रद्द करची, ही प्रमुख मागणी आसा. ही मागणी सरकार पुराय करतलो काय कितें? आता 12 तारखेच्यान ह्या गोंय विधानसभेचें अधिवेशन सुरू जावपाचें आसा. म्हणटकूच ह्या अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर ही मागणी जी आयज पुराय गोंयकारांनी केल्ली आसा तिचो आदर हो ह्या सरकारान म्हाका दिसता करचो पडटलो. दुसरी गजाल, आयच्या बसकेक विरोधी पक्षाचे आमदार हे हाजीर आसलेले, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हेवूय ह्या बसकेक हाजीर आसलेले. म्हणटकूच ते आमदार, लोकप्रतिनिधी म्हणटकूच तांची जबाबदारी ही महत्वाची. कारण कायदे जर बदलतलो आणि नवे कायदे जर हाडटलो जाल्यार त्याच्या खातीरची जागा म्हणटात ती विधानसभा. तांणी आयच्या बसकेंतल्या लोकांचे एस्पिरेशन्स, लोकांच्यो मागण्यो आणि ह्यो ज्यो 10 पॉयंट्स पब्लीक चार्टर जो तांणी पळयला, आयकला, ह्या पब्लीक चार्टराचे बेस तांणी येता त्या विधानसभेन प्रश्न मांडचे पडटले, येता त्या विधानसभेन तांणी डिस्कशन, डिबेट करचे पडटले आणि सरकाराक निक्षून सांगचे पडटले की सरकारान हे जे कितें चलयलां ते जर बंद जायना जाल्यार अख्खें गोंय उठ्ठलें आणि अख्खें गोंय उठोवन ह्या सरकाराक जमीनदोस्त करतले, ह्या सरकाराक सत्ते वयल्यान सकयल देंवयतले. आणि एक महत्वाची गजाल की आयज गोंयान अशा पद्दतीन ह्या राजकारण्यांनी परिस्थिती करून दवरल्या की सगळ्या इलिगॅलिटींचेर आयज लोकांचे लायव्हलीहूड आसा. आता तुम्ही म्हणटले कॅसिनो बंद जायत जाल्यार कितलेशेच लोक बेकार जातले, कितलेशेच उद्योग बंद जातले. मागीर CRZांतली जर सगळी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां, इल्लिगल शेक बीन बंद जाले जाल्यार आमचे गोंय उपाशी पडटले. सगळेच गजाली इल्लिगॅलिटीचेर आयज डिपेंड करून ह्या राजकारण्यांनी दवरलेले आसा, जेणे करून गोंयकारांक जावो तेन्ना त्यांच्या गळ्याक हात घालपाक हांकां संदी मेळटा. आमकां केन्ना ना केन्ना तरी विचार करचो पडटलो की ह्या इल्लिगॅलिटीन पुराय जीणभर आमी फुडें वचपाक शकना आनी ह्या इल्लिगॅलिटीचेर आमी जर डिपेंड रावत जाल्यार निमणी ती सगळी इल्लिगॅलिटी घेवन आमी डुबतले. म्हणटकूच लोकांकूय आतां विचार करचो पडटलो. खंयची एक गजाल जेन्ना वायट आसता, समाजा खातीर वायट आसता, राज्या खातीर वायट आसता, ती गजाल केन्ना तरी बंद जावपाक जाय. नाजाल्यार त्याच गजालीचो परिणाम हो आमच्या भुरग्यांचेर जावपाक शकता आणि आमच्या भावी पिढयेचेर जावपाक शकता. एकंदरीत आयची जी बसका आसली त्या बसकेन ह्या चार्टर ऑफ डिमांडाचेर वेगवेगळे मानेस्त उलयले आणि त्या मानेस्तांनी डिटेलान हो विशय जो आसा तो लोकां मुखार दवरलेलो आसा. स्पेशली आमचे स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास देसाय म्हटल्यार दाद देसाय हांणी कॅसोनीच्या बाबतीत आपले विचार मांडलेले आसात. मागीर मॅडम नॉर्मा आल्वारीस हिणे रिजनल प्लॅन हो कशा पद्दतीन गोंया खातीर महत्वाचो आसा तो तयार करून सगळ्यांच्या विश्वासान, जसो 2021 रिजनल प्लॅन तयार जाल्लो तो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, तातूंत खंयच्याच पद्दतीन बदल जावपाक जायना. मागीर रविंद्रबाब वेळीप जे ST कम्युनिटीचे युवा लिडर, तांणी प्रत्येक गांवाची कॅरिंग कॅपेसिटी जावपाक जाय आणि त्याच्या खातीर फेर्दिनबाब रिबेलो हांणी सांगले की येता त्या
बजेटान ताच्या खातीर तरतूद सरकारान करची आनी प्रत्येक गांवाची कॅरिंग कॅपॅसिटी तयार जावपाक जाय। मागीर ताहीर नोरोना हांणी हिल कटिंग ह्या विशयाचेर बऱ्यापैकी मार्गदर्शन केलें की गोंय हे पयलें राज्य अख्ख्या देशान 1989 ह्या वर्सा जेन्ना प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री असले त्या वेळार त्यांनी TCPन अमेंडमेंट करून गोंयान खंयचोच दोंगर हो कट करपाक मेळचो ना, खंयसरूच हिल कटिंग एलाव जावचें ना आनी हिल कटिंग करून डेव्हलपमेंट करूंक मेळचें ना असो कायदो हाडपी प्रताप सिंग राणे। आनी आयज दुर्दैवान तांचोच पूत जो TCP मिनिस्टर आसा तो तर ह्या डोंगराचेर अक्षरशः नागर फिरोवपाक आयज फुडें सरलेलो आसा। सगळे डोंगर काबार करपाचे, सगळे हिल काबार करपाचे डिसिजन सध्या TCP डिपार्टमेंट घेता। म्हणटकूच बापायन जे घडयलें ते आयज ताचो पूत काबार करत सुटला। म्हाका दिसता हे विश्वजीत राणे हांकां तरी खबर आसा काय म्हाका खबर ना। विश्वजीत राणेक सांगूंक सोदता हांव की तांच्या वडिलांनी हो कायदो हाडलेलो गोंयचे डोंगर पठार सांबाळपाचो आनी तूं आयज TCP मिनिस्टर म्हणून नेमकें कितें करपाक सोदता हाचेर नक्कीच तुका विचार करचो पडटलो। राजदीप नायक जे गोंयचे एक नामांकीत युवा कलाकार, तांणी वॉटर बॉडीज म्हटल्यार नैसर्गिक जलस्रोतांचे कशा पद्दतीन आमी संवर्धन करपाक जाय ह्या विशयाचेर तांणी आपलो डिमांड मांडलो। मागीर उस्मान खान पठाण हांणी CRZ स्ट्रक्चराक लागून जी परिस्थिती आयज गोंयांत निर्माण जाल्या त्या परिस्थितीच्या बाबतीत आमकां कशा पद्दतीन फुडें वचपाक जाय हाचेर तांणी मार्गदर्शन केलें। अशा पद्दतीन वेगवेगळ्या विशयाचेर पुरायपणान गोंया मुखार आसलेले जे इम्पॉर्टंट विशय आसात त्या विशयांचेर आज चर्चा जाली। आनीकूय कितलेशेच विशय आसात जेन्ना लोकांक आपली सजेशनां दिवपाचो प्रस्ताव जालो तेन्ना सगळे जाण खुबशे लोक उठले, तांणी वेगवेगळी सजेशन मांडली। म्हणटकूच एक गजाल स्पश्ट जाली की प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान गोंय सांबाळपाक लागून आपली कितें तरी एक कल्पना ना जाल्यार एक विचार आसा, पूण तो सगळेच विचार आयकून घेवपाची परिस्थिती आयज नासली। आनी त्या खातीर हे सगळे तुमची सजेशन्स, तुमचे विचार गोंयांत कितें जे चुकीचें चल्लां ते कशा पद्दतीन आमी सुदरायतले आनी गोंया खातीर कशा पद्दतीन कितें करपाची गरज आसा ह्या विशयाचेर तुमचे जे विचार आसात ते तुमी बरोवन फेर्दिनबाब रिबेलो हांकां तुमी धाडपाक शकता। लिगली जे कितें शक्य आसा त्या पद्दतीन ते मार्गदर्शन करतलेच, पूण जेन्ना एक संघटना म्हणून ही चळवळ उबी जातली त्या संघटनेच्या मार्फत ही चळवळ गोंयच्या गांवागांवांनी व्हरपाचो निर्णय आयज जाल्लो आसा आनी त्याच्या खातीरची पावलां ही फुडल्या दिसांनी ही मारप सुरू जातले। एकंदरीत आयज 6 जानेवारी 2026 ह्या दिसा जाल्ली आयची ही जन चळवळ, ही जनसभा ही गोंयच्या इतिहासान हाची वेगळी दखल तर घेतलेच, पूण एक नवो इतिहास गोंय सांबाळपाच्या नदरेंतल्यान एक नवो इतिहास रचपाच्या वाटेर हें पयलें पावल म्हणचें पडटलें। ही आयज पयली ज्योत, एक बारीक वात आयज ह्या बसकेच्या निमतान पेटलेली आसा। ह्या वातेची मशाल आनी ह्या मशालीचो वणवो जातलो आनी पुराय गोंयांत पसरोन ही जी कितें दलाली सुरू आसा, ही जी कितें हप्तेखोरी सुरू आसा, ही जी कितें डिस्ट्रक्शन गोंयचें सुरू आसा, जे करप्शन सुरू आसा ते पुरायपणान काबार करून गोंय सांबाळपाच्या नदरेंतल्यान आयची ही ज्योत पेटलेली आसा। आनी ही ज्योत दर एकल्यान आपापल्या पणटेक पेटोवन ह्या ज्योतीचो उजवाड हो पुराय गोंयान पसरवपाचो आनी ह्या उजवाडांतल्यान दर एका गोंयकारांनी आपल्या काळजांतलें आपल्या गोंयकारपण हें पेटोवचें पडटलें, ह्या गोंयकारपणाची वात पेटोवची पडटली आनी गोंया खातीर गोंय वाटोवपा खातीर मुखार वचचें पडटलें। ह्या जनचळवळीचे सुरवात आयज जाल्लेली आसा। ती सुरवात जाल्या उपरांत आतां ताची फुडलीं पावलां आमकां फुडल्या दिसांनी पळोवपाक मेळटलीच, पूण ज्या पद्दतीन आयच्या ह्या बसकेक प्रतिसाद मेळ्ळो तो पळयल्या उपरांत एक गोंयकारांक कांयच पडलेलें ना, गोंयकार पुरायपणान सुशेगाद आसा असो जो आमचो समज आसलो तो पुरायपणान आयज खोटो ठरलो। गोंयकार जागो आसा, गोंयकार जागो जाला आनी तोच गोंयकार जागो जावन हे गोंय सांबाळपाचें काम करतलो हातूंत मातूय दुबाव ना, हो विस्वास आयच्या ह्या बसके उपरांत आमकां दिसून येयलो। म्हाजे विनवणी सगळ्या गोंयकारां कडेन, खुबशे गोंयकार तुमी ह्या बसकेक येवंक शकूंक ना, पूण ह्या बसकेची लायव्ह कवरेज जी आसा ती वेगवेगळ्या मिडियांनी केल्ली आसा, गांवकारीच्या माध्यमांनी आमी ती केल्लेली आसा, ती तुमी मुद्दम पळोवची, हातूंतल्यान प्रेरणा घेवची, तुमच्या तकलेन हो विचार हाडचो आनी ह्या फुडें जे जे मनीस गोंयाक काबार करपाक सोदतात, गोंयाक काबार करपाची पावलां मारतात त्या मनशाचो पांय ओडून तांकां आमकां आडवे उडोवचे पडटले आनी ते आडवे उडोवपाक लागून तुमी सज्ज रावात, आमी सगळे जाण एकठांय जावया आनी आमचें हें गोंय राखून दवरया।
देव बरें करूं.